निखिलजी देसाई जे एग्रीकल्चर सेक्रेटरी आसा, तशेंच हांगासर आयज आमच्या मदीं आसा मिस्टर ओरी रुबिनस्टेन, इस्रायल एजन्सी फॉर इंटरनॅशनल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे एम्बेसी ऑफ इस्रायल आणि त्यांच्याच बरोबरीन मिस्टर डॅनियल हदाद आणि तशेंच हांव येवकारता आमचे डायरेक्टर श्री चंद्रास देसाई सर. सर आयज वेळेचें बंधन आसा, मुखेलमंत्र्यांचे वेळेपत्रक हें तशेंच आयच्या दिसा खातीर व्यस्त आसा, म्हणून हांव तांचे कडेन मागता की निखिलजी देसाई यांच्यांनी आयच्या ह्या कार्यावळीन जे आयची हे सभा आसा तांकां एड्रेस करचे. Good morning to everyone. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Mr. Uri Rubenstein, Marshal, that's Israel Agency for International Development Cooperation, Mr. Daniel Hadad, who's the vegetable and protected cultivation expert from Marshal, Israel, my colleague, Director Agriculture, Mr. Chandras Desai, farmers from all over the state who have come here. There will be a program of seed distribution, officers from the department ICR, and dear friends. As we all know, Israel happens to be one of the leading countries as far as agricultural technology is concerned. I remember back in those days when we were pursuing our education in agriculture in the 90s, Israel was a gold standard because they were the pioneers in the technique of drip irrigation, in the fertigation, protected cultivation like greenhouses, polyhouses as you would see today. And I'm very happy to note that today the Israeli government and the Indian government, which have been collaborating on various aspects, have now decided to extend a helping arm in this field of agricultural technology. Goa is very unique as far as our cropping pattern is concerned. We receive about 2,500 to 3,500 mm of rain every year, compared to Israel where the average rainfall is only 400 mm. I was just discussing with the expert, and I was asking them that if you were to be granted a boon by the Almighty, what it would be. I thought they would say we would get weather like Goa, but they took pride in their own weather and they said we have everything, our weather is excellent. The only thing that we would ask is water. So I think on that note, because they had a shortfall of water, they became pioneers and developed world-class technologies, and today they not only are feeding their population, but they are also among the leading exporters to countries like Europe. So I think that's a very big inspiration, and if we can get hold of this technology, I'm sure our farmers can really move towards Swaympurna Goa and production. So I'm sure that the excellent technology that we will be getting, and they are also helping us in capacity building, which is the most important thing, because as we all know, government builds a lot of things, but the real challenge is in maintaining it, in seeing that how do we take it forward and how does it benefit the farmers. One word which they mentioned, in Israel, they follow something known as the result-oriented approach, and I think we can take inspiration from this and also similarly emulate a result-oriented approach so that it benefits our farmer in a large way. As director was just mentioning, we would be saving more than 1 crore of rupees every year by just production of seedlings, and that is something that we really miss. Good quality planting material is one of the pillars of agriculture, and if we manage to get some good quality planting material, then the battle is half won. Along with the other technologies like drip irrigation, sprinkler, protected cultivation, I'm sure we can get our productivity to increase. I'll just end with one final small statistic that would interest you all. I was taking a review last week of oil palm production in Goa. Our productivity is almost 40% of the national average, and if there is a potential to go 4 or 5 times where we are currently. And if we do that without increasing a single acre of production, we can simply triple or quadruple our yields. So that is the potential, how important it is to have good quality production and high yielding varieties given to our farmers. So on that note, I welcome all of you for this program, and I then request Director Agriculture to do the honors. Thank you. तर आयची ही प्रस्तावना आयचो मुखेल उद्देश तुमच्या मुखार दवरिल्लो आसा, आणि आयच्या ह्या मानेस्तांक फुलां भेटोवपा खातीर हांव आपयता श्री दत्तप्रसाद देसाई सर, डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर, तांचे न्हयचे मानेस्त भोवमानेस्त डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां फुलां भेटोवन तांकां येवकारचे. तशेंच मॅडम गौरी प्रभुदेसाई हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी आमचे सेक्रेटरी श्री निखिलजी देसाई हांकां फुलां भेटोवन तांकां येवकारचे. तशेंच
एम्बेसी ऑफ इस्रायल जे आमकां ह्या कार्यावळीक फावो जाल्ले आसता मिस्टर उरी रुबिन्स्टेन हांकां फुलां भेटोवंक हांव सोनिया मोठे हांकां येवकारता. तेच बरोबरीन मिलिंद गांवकर हांकां हांव हांचे कडेन मागता मिस्टर डॅनियल हदाद जे वेजिटेबल अँड प्रोटेक्टेड कल्टिवेशनचे एक्सपर्ट आसा एंड एम्बेसी ऑफ इस्रायल तांकां फुलां भेटोवन तांकां येवकारचें. तशेंच सुशांती नायक हांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे डायरेक्टर चंद्रास देसाई हांकां फुलां भेटोवन येवकारचें. आनी तेच भशेन आयचे जे मानेस्त आमकां लाभिल्ले आसता मिस्टर उरी रुबिन्स्टेन आनी मिस्टर डॅनियल हदाद हांकां मानेस्त मुखेलमंत्र्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी तांकां शॉल भेटून तांकां आयच्या हे कार्यावळींत येवकारचें. कुणबी शॉल आसा. It is a tribal handwoven shawl by local Goan artisans and identity of Goan culture, tradition and heritage. Very thank you, sir. And next, I request Mr. Uri Rubinston to kindly address the gathering. Namaskar. Namaskar. Can you hear me? Yes. Namaskar. Tumka milun kushi zali. Dear Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, Agriculture Secretary, Shri Nikhil Desai, Director of Horticulture, Shri Chandrash Desai, respected guests, it's a great honor to be here representing Mashav and the State of Israel. Indo-Israeli Agricultural Project aims is to share knowledge with our Indian counterpart. It's not that we are the wiser that came to teach people. We are sharing practices and knowledge. Meaning, you have a lot of knowledge in India, we have a lot of knowledge in Israel. You have experts with high level of professionalism. And we are sharing ideas how we can accommodate the technologies in order to help the farmers. Because agriculture, it's not copy-paste. Practices and technology that works in Israel will not function in India. They have to pass some kind of adaptation. And that can be done only by local scientists. And you have an excellent scientist and professionals in India. So the whole aim is to share views, to share knowledge, in order, at the end of the day, to elevate the farmers' prosperity and livelihood. Taking in consideration Shri Narendra Modi vision of Viksit Bharat 2047, this project is in light of his vision. We are bringing the future to present. Thank you for inviting us. We promise you that since that we are results oriented, all our aim is to reach here to the stage in which Goa will be self-sufficient of vegetables and flowers and quality seedlings. You will not have to import those inputs from other states. And my colleague, Daniel Haddad, the agronomist, will elaborate. So, Dio Boro, Dio Barre Kuru. Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you for your professional and additional words. Thank you. Next, I also request Mr. Daniel Haddad to kindly address the gathering. Deo Boro is the Honorable Chief Minister, Honorable Secretary of Agriculture, and Honorable Director of Agriculture. I'm very happy to be here, and thank you for the hospitality. By the way, very good, very nice hospitality. I was sent here by Mashav, the Israeli Agency of International Cooperation, in the name of the people of Israel, to express our deep friendship, hundreds of years of friendship between the Indian nation and the Jewish nation. And we're here to share knowledge, to bring for our decade, not only me, before me, decades of accumulated knowledge in modern agriculture, and to find a way to apply it here. As Mr. Rubinstein say, we cannot copy and paste. Even in India, by the way, you cannot take, if you take a poly house made for northern states of India and we try to put it here, it will not work. It's not only to bring the technology, you have to adjust it, and you have to apply and change some practices as required, and this is what we try to do here. Fortunately, we have a very good local team here, Mr. Desai G and Madam Gauri, very, very professional and serious, very serious team. And I'm very optimistic for the result of this center. And thank you very much again. Deo Barek Uru. आज हांगासर काही रोपांचे वाटप जातले जे इंडो इस्रायल सेंटर ऑफ एक्सलन्स ऑफ व्हेजिटेबल्स अँड फ्लावर्स हाच्या अंतर्गत जे कॉर्नर फार्मासर जे रोपांची तयार जाल्या उत्पत्ती जाल्या त्यांच्या हांगासर काही शेतकऱ्यांक हे वाटप केले वता मानेस्त मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी हांव तांची नांवां घेता त्यांच्यानी तशें मुखार येवन ह्या रोपांचो स्वीकार करचो ही रोपां आहा ती वॉशिंग आणि प्रोजा म्हणजेच ड्रमस्टिक आणि मेरीगोल्ड या झाडांची रोपां आसा हांव मागता त्या शेतकऱ्यांनी मुखार येवचें तर सगळ्यात पयलीं हांव आपयता सिल्वेस्टर कार्दोजो आंद्रे अल्मेदा आकाश रिसोदा Corina Carvalho, Father Anthony Di Cruz, Father Raimundo Montero, Madhavi Gawas, Moses Montero, एक बरोबरीन बिचोली या तालुक्यातल्यान आयिल्ले विजय कुमार नाटेकर, राधा परब, सुनील पळ, शिल्पेश उर्फ सकाराम परब आणि स्नेहा सत्यवान परब. अशाबद्दल मटेरियलची क्वालिटी सांभाळून सायंटिफिक कल्टिवेशन आणि लोकल प्रोडक्शन याच्या माध्यमांतल्यान शेतकऱ्यांक उन्नतीकडे वचपा खातीर ही कार्यावळ आसा आणि तातूंतल्यान खंयचो तरी गोंयचो शेतकार हो समृद्ध जावपा खातीर ही कार्यावळ राबयली वता. आणि ह्या उपरांत सबमिशन ऑफ लेटर ऑफ इंटेंट जो आशय पत्र आसा वॉटर कन्झर्वेशन हेच्या खातीर आणि हो एक प्रोजेक्ट जे मानेस्त मुख्यमंत्र्यांक सुपूर्द करता. आशय पत्र जे आसा तातूंतल्यान उदकाची बचत जलसंसाधन आणि तातूंतल्यान गोंयाक जावपी फायदो हाचे सगळे सविस्तर आपल्या आशय पत्रांतल्यान मांडणी केल्ली आसा ताचे सुपूर्द केल्ले आसा. आणि ह्या उपरांत हांव मानेस्त मुख्यमंत्र्यांकडे मागता की तांच्यांनी आयच्या ह्या मंडपान जे आमचे जे लोक आसा शेतकार आसा मिडिया आसा हांकां तुमची उतरां हांच्या मुखार तुमची उतरां दवरची. सवेसांग येवकार आयच्या इंडो इस्रायल सेंटर ऑफ एक्सलन्स फॉर द व्हेजिटेबल अँड फ्लावर या सेंटराच्या वतीन आज
म्हणजे मॅरीगोल्ड म्हणजे रोजाचे रोपे डिस्ट्रीब्युशन आणि मस्काच्या रोपे डिस्ट्रीब्युशन या खाशेल्या कार्यक्रमाक आमच्या मध्ये हजर असतात आमचे सेक्रेटरी बाब निखिल देसाई, त्याचबरोबर माशाव इस्रायल एजन्सी हाजे उरी रुबनिस्टीन आणि त्याचबरोबर इस्रायलचे खासा करून डेनिया हेडार व्हेजिटेबल अँड प्रोटेक्टेड कल्टिवेशन ऑफ द एक्सपर्ट माशाव एम्बसी ऑफ इस्रायल, डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर म्हणजे समोर असलेले म्हणजे पत्रकार मित्र आणि शेतकार भाव आणि भयणानो, सगळ्यात पहिली तुमच्या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन. कारण आमच्या ESGच्या या ऑडिटोरियमात या म्हणजे शेतकऱ्यांच्या सीडलिंग डिस्ट्रीब्युशनाचा कार्यक्रम पणजेतल्या कॅपिटल सिटीत आम्ही हांगासर आयोजित केला. फोंडार हांगासर इंडो इस्रायल सेंटर हे एस्टाब्लिश करून फाटले 1 वर्स कंप्लीट झाले आणि आताच तुम्ही व्हिडिओचेर कशा पद्धतीत इंडो इस्रायल सेंटर फोंडार हे चलता हे तुम्ही सगळ्या जाणांनी पळयले. ही टेक्नॉलॉजी विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अप्रॉक्सिमेटली 12 कोटी रुपया खर्च करून आम्ही फोंडार हांगासर ही टेक्नॉलॉजी एस्टाब्लिश केली. ही टेक्नॉलॉजी एस्टाब्लिश करण्या फाटीमागचो उद्देश कितें तर आमच्या गोंयकार भाव भयणी जे शेतकार आपले शेत लावपाक सोदता, गोंय स्वयंपूर्ण करपाक सोदता, तांकां क्वॉलिटी सिडलिंग्स मेळप म्हणजे क्वॉलिटी रोपे मेळप हे गरजेचें आसा. जोपर्यंत क्वॉलिटी रोपे मेळचे ना तोपर्यंत प्रोडक्शन बरें जावचें ना. तोपर्यंत शेतकार जाल्यार खंयच्या तरी एखाद्या नर्सरींतल्यान 4 रोपे घेतले लोयले आणि तो येता आसतना खंय तरी आमच्या सायडीत आसतना स्टेटींतल्यान ते घेवन येता. रोगराई असलेले रोपे अजूनही स्टेटीत एंटर जाता आणि ती रोगराई अजूनही बी आमच्या स्टेटीत पसरता. आमकां बरेचशे फावटी हातूंतली म्हणजे टेक्निकल नॉलेज ही आमकां नासल्या कारणान कोणी जो नर्सरींतल्यान रोपे घेवन येता ते आमी विकत घेत आसता आणि तातूंतल्यान खरी रोगराई ही फक्त मनशाच्याच बाबतीत नासता तर ती झाडा पेडाच्या बाबतीतूय असता, जनावरांच्या बाबतीतूय असता. द सेम थिंग हे अशा नर्सरींतल्यान सगळ्यापर्यंत वता. गव्हर्नमेंटान फाटल्या 2 वर्सां पयलीं डिसिजन घेतले आणि इंडो इस्रायल सेंटर फोंडार हांवें एस्टाब्लिश केले. हांव स्वता फोंडार वचून हे इंडो इस्रायल सेंटर पळयला. तांचे एक्सपर्ट टायम टू टायम तांची नॉलेज शेअर करपा खातीर आमच्या कडेन आसा आणि आमची पुराय टीम जी फोंडार ह्या फार्माचेर काम करता हांव तांचें अभिनंदन करता. तांच्या खातीर येता ताळयो वाजया. आणि ह्या पहिल्या सेंटरात आज आम्ही जेन्ना म्हणटा की गोंय स्वयंपूर्ण करपाक जाय, हय गोंय स्वयंपूर्ण करपाक जाय. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिसिकल्चर या सगळ्याच्या बाबतीत गोंय जर आमकां स्वयंपूर्ण करपाक जाय आसत जाल्यार आमी अशा पद्धतीचे वेगवेगळे प्रयोग करून पळोवचे पडटले तेन्ना हे जावपाक शकता. गोंय हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान ते आमकां करून दाखयला. कारण आमी वेगवेगळ्या पद्धतीन जाल्यार शेतकऱ्यांक भाजी लावपा खातीर प्रमोट केली. तुम्ही लायिल्ली भाजी आमी स्वता विकत घेता हे जेन्ना तांकां सांगलें आणि एश्युअर्ड प्रायस दिवपाचे जाल्यार एश्युरन्स दिले ताच्या उपरांत खूप मोठ्या प्रमाणात लोकांनी भाजी लावपाक सुरवात केली. माझे तर अजूनही म्हणणे आसा की हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान उरलेले जे गोंयांत अजूनही प्रॉडक्ट जे विकत घेयना ते अजूनही विकत घेवचे आणि खूप मोठ्या प्रमाणात अनेक शेतकऱ्यांक या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनच्या वाटेन तरी हाडचे जेणेकरून आमकां अशा पद्धतीचे वेगवेगळे प्रॉडक्ट हे मार्केटात हाडपा खातीर बरें पडटले. आमी मोठ्या अभिमानान सांगूं येता की हय गोंयांत लावपी आमी ऑर्गेनिक शेती जी आसा ती गोंयांतूच करपाक शकता. भायल्यान भाजी येता ती कसले सारे घालता आणि कितें घालता हे मुळात आमकां खबर ना. आमी बरेचशे फावटी आमी बार्गनिंग कित्याचेर करता खबर आहा, खाता त्या गोष्टीचेर बार्गनिंग करता. आमी कधी आमकां जर एखाद्या म्हणजे मुद्दाम हांव सांगता शेतकऱ्यान जर सांगलें 20 रुपया दिका 10 रुपया दिता काय विचारता आमी ती क्वॉलिटी खंयची ती खंयच्यान हाडल्या हे कोण विचारना. ओके आणि बऱ्याच शोरुमान वता आणि त्यांनी थंयसर जर 400 म्हणजे त्यांनी जर 4000 लेबल लायला आसत 4000 रुपया पे करता आणि तो शर्ट घेता आणि येता. आमी जे खाता ताच्या खातीर आमी 4 फावटी बार्गनिंग करता. तेजो ब्रँड आमी पळयना. आमी शर्ट आणि पॅन्ट आणि साडी आणि हे घालता तेजो आमी ब्रँड पळयता आणि ती कितली म्हारग आहा पळय न्हू ती घालून आमकां बरें दिसता. ओके बट आमी घेता ते कितले क्वॉलिटीचे आसतले आणि ताच्या खातीर कितले पयशे दिवपाक जाय हाजो कोण विचार करिना. म्हणून माझे तर म्हणणे आहा की गोवा फ्रेश या प्रॉडक्टाच्या अंतर्गत आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान थोड्या दिसाच्या भितर आमी म्हणटा की QR कोडिंगूय आसपाक जाय. ते खंय पिकता ते शेतकरी कोण हे कळपाक जाय म्हणजे तेजी क्वॉलिटी कळ्ळ्या उपरांत ते आमी खावपाक जाय
आणि ते जेन्ना आमी सुरवात करतले तेन्नाच आमकां हे जे गोंयांत आत्तां येवपी सगळे डिजीज जे खूब मोठ्या प्रमाणात जाता ते लॉंग रन कमी जावपाक लागतले. आमी दुयेंत जाल्या उपरांत ते कित्याक जाले हे सोदपाक सुरवात करतात. पण ते दुयेंत जावचेच न्ही म्हणून आमी क्वॉलिटी खावपाक सुरवात करचे. आणि ते जर जमता आसत जाल्यार गोंयांत गांवांत रावपी लोकांनी हे व्हेजिटेबल्स आपूण लावपाक सुरवात जर केले जाल्यार तुजो खूब मोठो उपयोग जावपाक शकता. हांवें फाटलेच फावटी आणि उल्लेख करता आसतना दुदयाचो उल्लेख केलो. आमी पळयता की गोंयांतल्या कंप्लिटली गांवांनी जावपी व्हेजिटेबल्स ही आमी सगळ्या जाणांनी दुर्लक्षीत केल्ली आहा आणि आमी भायल्या मार्केटांतल्यान येवपी भाजी आमी खूब मोठ्या प्रमाणात खावपाक सुरवात केल्ली आहा. पण ती भाजी ते खंय लायतात, ताका कितले सारे घालता आणि ताका कसले कल्टिवेशन हेचेर आमी केन्ना विचारूय करूंक ना. तर आमी विचारूय करिना. तो भायली म्हणजे बेळगांवांतल्यान येवन हांगा जर घेवन बसता पयलीं ताच्या वांगडा बार्गेनींग करता. 20 रुपयाची म्हटल्यार 10 रुपयान दी म्हणटा आनी हाडून आमी ती खायत आसता. म्हणजे म्हजी समेस्त गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा की क्वॉलिटी प्रॉडक्ट खावपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी स्वता रोवपाक सुरवात करची. ना जाल्यार गोंयकार आमचो भाव भयण जे लायता ताच्या कडल्यान विकत घेवपाक सुरवात करची. ताच्या कडेन बार्गेनींग करचें न्ही, कारण तो लायता तो रोखता. कारण आमी जशें मॉलान गेल्या उपरांत बार्गेनींग करिना तशें भाजीकारा कडेन गेल्या उपरांत बार्गेनींग करपाचें बंद करा. कारण निदान तो अन्नदाता आसा म्हणून म्हाका दिसता हे करप गरजेचें आसा. आमी हे सगळें करपा खातीर स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत हे आत्तां आमी गोवा फ्रेश हो प्रॉडक्ट लॉन्च करपाचे आसा. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे गोवा ऑर्गेनीक हे प्रॉडक्ट लॉन्च करपाचे आसा. शेतकऱ्याक तो प्रोडक्शन करता पासून तो मार्केटात हाडी पर्यंत एकदा जर QR कोड स्कॅनिंग केले तर तेजो फार्मर कोड हो सुद्दां आमकां इन फ्युचर कळटलो. म्हणून आमी सगळ्या जाणांनी हाच्या कडेन शेतकऱ्यांनीय बी ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हणून पळोवची. तुमी जर बरे प्रॉडक्ट दिवपाक लागले जाल्यार लोक घेवपी तयार आसात. फक्त ताच्या खातीर आमकां प्रमोट करपाक सुरवात करपाक जाय. आयची इनिशिएटीव दी मेरीगोल्ड म्हणजे रोजां सातत्यात आमी दसरो आनी दिवाळेक खूब मोठ्या प्रमाणात वापरता. पण आमी पळयताले की दसरो आनी दिवाळेक येवपी रोजां कोट्यांनी रुपया आमी आमच्या सायडीच्या स्टेटींनी 2 दिसाच्या खातीरय दिताले. पण तीच जर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात हांगा लावपाक सुरवात केली म्हाका दिसता आमी 12 लाख रोंपे एक फावटी डिस्ट्रिब्यूट करता. आत्तां आमी 12 लाख रोंपे जर डिस्ट्रिब्यूट करता आसत जाल्यार कमीत कमी 1 कोटी रुपया आमचे शेतकरी कमोवपाक शकतले. फक्त तांच्यांनी व्यवस्थीत रित्या ते लावपाक जाय आणि ती मार्केटान हाडपाक जाय. आणि ताका लागून तांच्यांनी जर व्यवस्थीत रित्या फुडले 3 म्हयने ताचेर जर ते काम करपाक शकले जाल्यार निदान 1 कोटी रुपया गोंयच्या फार्मराक हो मेळूंक शकता. आमी जे पळयता ती फक्त रोजां म्हणून पळोवनाकात तर पयशे म्हणून पळयात. आणि ते पयशे म्हणून पळोवपाची गरज आसा. कारण ना जाल्यार गोंयचो शेतकार म्हणजे हाज्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जातलो आसत जाल्यार दिस इज अ बीग आणि व्हडली इनिशिएटीव करपाक काय हरकत ना. अशा पद्दतीन आमी म्हणटा की प्रोडक्शन टेक्नॉलॉजी आणि मार्केट हाजो जर सगळ्याचो विचार केलो जाल्यार शेतकऱ्यांक खूब बऱ्या पद्दतीचे इन्कम मेळूंक शकता. म्हणून इंडो इज्रायल हांच्या बरोबर आमी टायअप केला. आता निखिल बाब उलयता आसतना म्हणजे वॉटर कन्झर्वेशना पासून आमी कमीत कमी खर्चात कशें करपाक शकता हे खूब बऱ्या पद्दतीन तांच्यांनी सांगलें. प्रॅक्टिकली सायटीर गेल्या उपरांतय कळटा की आनीक कसल्या पद्दतीची फुलां तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांत लॅक्स ऑफ रुपीजची फुलां ही लॅक्स न्ही क्रोड्स ऑफ रुपीजची फुलां ही डेली गोंयांत येता. क्रोड्स ऑफ रुपीजची आणि विशेष करून विच इज कम फ्रॉम द बेंगलोर हांगासर येता. पण तीच फुलां जर आमी गोवन फुलां खूब मोठ्या प्रमाणात जाता पण ताका आमी मार्केटेबल करिना किंवा तेजें प्रोडक्शन मार्केटान जाय तितकें करिना. ते जर आमी करपाक शकले जाल्यार आमी खूब मोठ्या प्रमाणात पयशे आमच्या गोंयच्या फार्मरांक दिवपाक शकतले. हांव पळयता की आमचे ICR आसा हांच्यांनी हे मार्केटिंग कशें करप किंवा मार्केटेबल फ्लावर्स खंयची रोवप हाज्या खातीरूय ते टायम टू टायम मार्गदर्शन करीत आसता. आमच्या ZDOनी अशा पद्दतीन म्हणजे शेतकऱ्यांकूय प्रमोट करचें आणि खंयची फुलां आनी फळां ही आमी मार्केट रेडी करपाक शकतले हाजेर जर भर दिलो आसत जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय ही कॅम्पेन आनी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वचूंक शकता. ताच्या खातीरूय बी म्हणजे आमी सातत्यात म्हणजे बायर सेलर बीट हेय बी घडोवन हाडच्यो पडटा आनी त्यो हाडपूय गरजेचें आसा. हांव सातत्यात म्हणजे आमच्या दत्तवाडीच्या देवळात जी फुलां विकता जर रोजाची तिका विचारत ही फुलां तुवें खंयच्यान हाडली ती म्हणटा बाबा हांवें मरे म्हाका पणजेच्यान म्हणटा ती एक फुलांचो पाटलो बशीर येता म्हाका साखळे देंवयता आनी मागीर हांव गुत्ता म्हणटा. आतां पणजेच्यान आनी ताका पणजेच्यान कोणी दिलो तो म्हणटा बेंगलोरच्यान पणजे येयली आनी पणजेच्यान ती साखळे पावली. आतां साखळे फुलां लावंक शकना काय
तिका एक फुलाक ती कितें पयशे दितात तर एका पाटल्या खातीर ती तिचे 500-600 रुपया दिवपाचे ते दितात आणि गोंयचो फार्मरान जर लायले जाल्यार ताका 500-600 दिवचे ताका दितलीच ती. सो आफ्टर ऑल आमकां हे कोऑर्डिनेशन कशें करप हे जर कोऑर्डिनेशन म्हाका दिसता झेडीओ वॉन्ट्स टू टेक द इनिशिएटिव्ह आणि तेणी कोण लायता आणि कोण विकता हांकां एकत्र मेळोवचें पडटलें तेन्ना इट इज पॉसिबल जातलो. जाल्यार लायता तो कितें म्हणटा म्हाजी फुलां कोण विकतीच व्हरना म्हणून हांव लावपाक पावना. ती हो जो म्हटला बायर सेलर मीट हो करपाक जाय कारण लायता तो देवळा कडेन फुलां विकिना देवळा कडेन विकपी वेगळो आहा. तेका जर आमी एकत्र मेळयलो हांव सांगता तर तांकां खरें दिसलें म्हणून सांगलें हांवें की हांव प्रॅक्टिकली उलयतां कारण हांव हे सातत्यान डे टू डे लायफांतल्यान पळयतां आणि म्हणून म्हाका दिसता हे सगळे हे जर करीत जाल्यार गव्हर्नमेंट अशा पद्दतीची जी टेक्नॉलॉजी इन्फ्रास्ट्रक्चर हेचो जो उपयोग करता पयली हाचो उपयोग सामान्य शेतकऱ्याक जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयोग आसा. आमी अमृतकाल पॉलिसी एग्रीकल्चरची लॉन्च केली आणि लॉन्च केल्या उपरांत आमी म्हटलां की फुडल्या 90 दिसांक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम सातत्यान हातात घेतले. 4 दिसां पयलीं आयसीआरान तेजे आमी लॉन्च केला. वेगवेगळ्या शेतकारां कडेन उलयतले दुधकारां कडेन उलयतले आमी नुस्तेकारां कडेन उलयतले सगळ्या कडेन वेगवेगळ्या कार्यक्रमांतल्यान हांव पर्सनली उलयत आसा जेणे करून तांकां प्रत्येकाक ताजो फायदो मेळपाक जाय म्हणून अशा पद्दतीचे कार्यक्रम हे सातत्यान घडोवन येता. म्हणून कार्यक्रम जरी ल्हान जालो जाल्यार तो शेतकऱ्याक कितलो फायदो जातलो हाचो विचार हांव सातत्यान मुख्यमंत्री म्हणून करता आणि म्हणून तर अशा पद्दतीच्या ल्हानशा कार्यक्रमांत सुद्दां हांव पार्टिसिपेट जावन ते लोकां पर्यंत वयतलो. हांव एप्रिशिएट करता म्हणजे पयलीं आयसीआराच्या एका कार्यक्रमांतल्यान हांवें फिमेल कुल्ली ही उदकान सोडा इतकें फक्त अपील केलें आणि म्हाका खूब बरें दिसलें की म्हज्या सगळ्या नुस्तेकार भाव आनी भयणींनी कुल्ली धरली काय ते पळोवपाक लागले ती मेल काय फिमेल ती आणि ती पळयना फुडें जर तांकां रेड कलर दिसले जाल्यार सगळे नुस्तेकार भाव ती परत सोडपाक लागला. म्हाका म्हणल्यार तो स्कीम काडच्या पयलीं म्हणजे इतलो अवेरनेस इतलो शेतकारांच्या मदीं आसा त्या खातीर म्हणलें म्हाका दिसूंक नासलें की इतले सेन्सिटीव नुस्तेकार आमचे आसतले कितल्याशाच जाणां भुरग्यांनी कुल्ली पळोवन पळोवन सोडपाक लागले सगळे आपलो व्हिडिओ अपलोड करपाक लागले. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता की अशा पद्दतीन आमी कॉपरेटीव जर काम करपाक शकले सगळे एकत्र येवन काम करपाक शकले खऱ्या अर्थात आमकां जो बदल दिसपाक जाय तो बदल दिसपाक शकतलो. आमी सातत्यान ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे आत्मनिर्भर भारत सहयोगपूर्ण गोंय हे स्वप्न आमी पळयता विकसीत भारताचें आमी स्वप्न पळयता. ह्या ल्हान ल्हान गजालींतल्यानूच विकसीत भारत आनी विकसीत गोवा जावपाक शकता. हांव एप्रिशिएट करता एका धाकल्या भुरग्याचो व्हिडिओ पळयलो इज जस्ट 12 year old आणि त्यांनी पळयलो ती कुल्ली आणि म्हणालो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी सांगला म्हणून ही कुल्ली म्हणाला आपूण सोडटा कावचारा म्हणपाक सोडून दिली कुल्ली. दिस इज एप्रिशिएट म्हणजे हांव त्या भुरग्याक सुद्दां खरोखर तेजें खूब अभिनंदन करता. जाल्यार कुल्ली मेळ्ळी काय कोण सोडिनासलो 1 किलो किल्ली आनी कोण सोडटलो म्हणून बरे पयशे मेळटले म्हणटलो तेजे 1000-1500 रुपया कोणी दितलो. बट एप्रिशिएट करपाक जाय की ती परत सोडप म्हणजे तिच्या कुल्लेच्या पोटात 10 लाख तांतयां तितून ती 2% जरी जगली जाल्यार फुडल्या पिळगे खातीर दिवपाक शकता. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक अपील करता आता जर आमी ऑर्गेनिक करपाक लागले आता जर आमी प्राकृतीक शेती करपाक लागली जाल्यार फुडली पिढी ह्या खातीर आमी कितें तरी जमीन ही टिकोवन दवरपाक शकतले. म्हणून आमी जे म्हणटा की गोमय किंवा बाकीचे खत हे वापरप हाजेर आमी भर दिवपाची गरज आसा. आतां आमी काजी आसतले फणस आसतले हे सगळे गोंयांत 100% ऑर्गेनिक आसतले पण उरलेले हे ऑर्गेनिक करपा खातीर सुद्दां आमचो सगळ्यांचो हातभार हो आसप खूब गरजेचो आसा. ताका लागूनच हांव आयच्या खासा सुवाळ्याक आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एसोचेम हांच्यानी खूब मोठ्या प्रमाणात इनिशिएटिव्ह घेतलो हो कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडलो. हांव म्हाजो तर अपील करता फॉर द वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप आमच्या आरडीए डिपार्टमेंटाच्या वतीन वेगवेगळे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात हांच्यानी गांवांत आसलेली पडीक शेती लागवडी खातीर घेवची आनी ही लागवडी खातीर लाख शेती जी आहा पळय ही पडीक आसा बेश्टी पडून आसा. म्हणजे आमी भितर फॉडर जरी लायलो जाल्यार लॅक्स ऑफ रुपीज आमी अर्न करतले लॅक्स ऑफ रुपीज. हांव आयजूय परत सांगता आमकां शेता खातीर लागपी फॉडर हो खूब मोठ्या प्रमाणात लागता. ताका जाय ती टेक्नॉलॉजी दे आर ऑल्सो रेडी टू शेअर ओके फॉर दॅट टेक्नॉलॉजी किंवा आमी अजून ती बाकीच्या हेल्थ आमच्या डिपार्टमेंटान जावपाक शकता. आमी हे जर करपाक शकले जाल्यार आनी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी पयशे हे आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक दिवपाक शकतले. हांव समेस्त गोंयकारांक उलो मारता की तुमी ग्रो करता ते लोकल करात म्हणजे लावपाचे लोकल लायात प्रोसेस करता ते सगळे आमी जे लोकल प्रोड्यूस प्रोसेस करपाक लागले मार्केट आमचे लोकल प्रॉडक्ट मार्केट करपाक लागले आनी आमी विकत घेता ते सुद्दां लोकल शेतकाऱ्यां कडल्यान घेवपाक लागले
जाल्यार ताका फायदो आमी करून दिवपाक शकतले. 5 पयशांक सवाय मेळटा म्हणून भायले घेवं नाकात, कारण तेजें प्रोडक्शन खंय जालां हें आमकां खबर ना, शेवटी आमी तें खाता. म्हणून हांवें म्हटलां की आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्याक प्रमोट करपा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली आमी करपाची गरज आसा. हांव मागतां की चडांत चड फार्मर्स आमचे शेतकार हे कल्टिवेशनात येवचे, तेंच्यांनी चडांत चड पिकावळ घेवची आनी चडांत चड ते प्रॉडक्ट हे सगळे मार्केटात हाडचे. आनी हे हाडले आसत जाल्यार शेतकऱ्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात मार्केट हे जर आमी मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आमी अशा पद्दतीच्या हातूंतल्यान शेतकार हो एंटरप्रिनर जावपाक जाय. म्हणजे तो फक्त शेतकार न उरता ताका आमी म्हणटा की तो स्वताचो बिझनेस करपी, एखादो बिझनेसमॅन, इंडस्ट्रियलिस्ट ताका म्हणपाक जाय. म्हणून अशा पद्दतीन त्यांनी फुडें येवपाची गरज आसा. आनी ते जर केले जाल्यार दिसान दीस गोंयांत प्रत्येक गोष्टीचो डिमांड वाडत आसा, कमी जायना. मागीर तो नुस्तें आसतलें, दूद आसतलें, फुलां आसतलीं, फळां आसतलीं, सगळ्या गोष्टीचो डिमांड डे बाय डे वाडत आसा. तुम्ही मुद्दामून पळयात ज्या ज्या जाग्यार 5 स्टार हॉटेल्स, परत तुगे इव्हेंट हे जाता, त्याची दिसान दीस प्रत्येक गोष्टीचो डिमांड वाडटा. त्याचें प्रोडक्शन गोंयांत कशें जातलें हाजो विचार म्हाका दिसता आमच्या खासा करून झेडिओ जी नवीन टीम आसा हांच्यानी करपाक सुरवात करचो. ते जर आमी केले जाल्यारूय बी हे सगळे शेतकारांच्या पर्यंत पावपाक शकतले. Once again, I am congratulating for the Mashaw and Israel Indo-Israel for coordination. And although you are guiding us for our agriculture department for last more than 2 years for the quality production, you people are helping. In long run, our vision of our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji to joint partnership between the Israel and India, it will go continue in the agriculture sector. It is a promise from my side as the Chief Minister of the Goa. I will always be there with you people. Whatever the technology you people will share, will pass on to our farmers for the more and more productions and the quality productions. परत एकदा हांव तुमचे आयच्या खाशेल्या कार्यक्रमाक सगळ्यांचे अभिनंदन करता. बट जितक्या जाणांनी आमचे रोंपे घेतले तितक्या जाणांनी आपूण पयशे कितले कमयले हे मात आमकां सांगपाक जाय. ना हांवें रोजां कडल्यान शेजाऱ्याक बेश्टीच दिली हे म्हणपा खातीर ना. म्हणजे सरळ म्हणणें आहा, आयज रोजाचे रोंपे व्हरता त्या प्रत्येकान आमकां सांगचें की हय म्हाका 50,000 रुपयाचो इन्कम जालो, म्हाका 40,000 रुपयाचो इन्कम जालो, हो आमच्या झेडीओ कडेन कळोवचो. जेणे करून म्हाका डायरेक्टरान दिवाळी आनी दसरो जाल्या उपरांत सांगचें 12 लाख रोंपे आमी दिले, तातूंतल्यान आमकां हो इन्कम आमच्या शेतकऱ्यांक जालो हो कळपाक जाय. तेन्ना तो म्हाज्या खातीर हो आनंदाचो क्षण आसतलो, कारण शेतकऱ्याच्या पर्सान पयशे पावप हे म्हाज्या खातीर म्हत्वाचें आसा. म्हणून हो सगळो अट्टास आसा. हांव परत एकदा सगळ्या शेतकऱ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. तुम्ही मुद्दामून पणजी आयले, या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट झाले. स्पेशली थँक्स फॉर द यू पीपल ऑल द वे you both of you have joined for this program, although you are working in the Kodar with our organization. Once again, thanks from the government of Goa. Thank you one and all. मुखेलमंत्र्यांचा हो उर्बेभरीत आवाज आणि त्यांच्यानी तन्मयतेन मारिल्लो स्वयंपूर्ण गोवा लोकल फॉर वोकल यांच्या माध्यमांतल्यान तो जो आवाज आसा तो प्रत्येक गोंयकाराकडे पावपाची गरज आसा. कारण आयज आमचे गोंय स्वतंत्र आसा, पूण खंय तरी स्वयंपूर्ण गोंय जावप हे भोव गरजेचें आसा. आणि ताचे खातीर आमचे सरकार हे सक्षम आसा. प्रत्येक नागरिकान, प्रत्येक शेतकाऱ्यान ताचे खातीर तयार रावपाक जाय आणि ह्या वाटचालीन वांटो घेवपाक जाय. तर मुखार वता आसतना आमचे संचालक शेती खात्याचे संचालक श्री चंद्रास देसाई सर हांच्याकडे मागता की त्यांच्यानी उपकाराचे उलोवप करचे. हांव पयलीं सुरवातेक आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण आज तांचे खूब बिजी शेड्यूल आसलें तरी पूण तांणी आमकां टायम दिलो आनी तांचे स्वयंपूर्ण गोवा आमी फुलां जाय, भाजी जाय, तातूंत एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट नेटान काम करता आनी हें आमी करतले सर. देव बरें करूं. तशेंच आमचे एग्रीकल्चर सेक्रेटरी निखिल सर हांकांय देव बरें करूं. तशेंच आमचे स्पेशली इज्रायल टेक्नॉलॉजी Uri Rubinstein and Daniel Haddad. Thank you very much sir, for guiding us throughout the Goa last 2 years. Thank you very much. देव बरें करूं. तशेंच आमचे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, प्रेस, आमचे फार्मर्स, गव्हर्नमेंट ऑफिसर्स, एसोसिएशन, आमचे इंडस्ट्री पार्टनर, EYLLM, आमचे टेक्नॉलॉजी पार्टनर, आणि तुम्ही सगळे हांगा आशिल्ले जमिल्ले सगळ्या भाव